उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 4. तेन्ना मोइजेसान असो जबाब दिलो, पूण ते म्हजेर विस्वास दवरिनात आनी म्हजें आयकूनय घेवचे नात. पूण म्हणटले, देव तुका दिश्टीच पडलो ना. सर्वेस्परान ताका विचारलें, तुज्या हातांत आसा तें कितें? ताणें म्हणलें, एक दांडो. सर्वेस्परान ताका म्हणलें, तो जमनीर उडय. आनी मोइजेसान तो दोर्नीर उडयलो आनी ताचो एक सोरोप जालो. आनी मोइजेस फाटीं सरलो. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, हात फुडें करून ताचे शेपडेक धर. मोइजेसान तशें केलें. आनी ताच्या हातांत परत दांडो जालो. सर्वेस्पर तांच्या पुर्वजांचो देव म्हणजे आब्रामाचो देव, इसाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव तुजे कडेन उलयला म्हूण हे तरेन तांकां खात्री जातली. आनी एक पावट सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, तुजो हात तुज्या वस्त्रा पोंदाक घाल. मोइजेसान तशें केलें. आनी मागीर ताणें तो भायर काडटूच ताच्या हाताक बर्फा पोरी धवी खोतां पडलीं, कोड्डाचो कसो दिसो. सर्वेस्परान ताका परत म्हणलें, आनी एक पावट तुजो हात तुज्या वस्त्रा पोंदाक घाल. ताणें तशें केलें. आनी हे पावट ताणें तो भायर काडटूच ताचो हात उरलोले कुडी सारको निगूत जालो. आनी सर्वेस्परान ताका म्हणलें, ते पयले खुणे पासत ते तुजेर विस्वास दवरिनात, तर हे दुसरे खुणेचेर ते विस्वास दवरतले. अशेंय आसतना ते सोत मानिनात जाल्यार आनी तुजें उतर आयकून घेनात, तर नील नदीचे इल्लें उदक घे आनी तें जमनीर वारय. त्या उदकाचें रगत जातलें. पूण मोइजेसान सर्वेस्पराक म्हणलें, पूण म्हज्यान कदीच सुडसुडायेन उलोवंक जायना. आनी तूं म्हजे कडेन उलोवंक लागलोल्याक तरी म्हजें उतर सवकास आनी लुदबें. सर्वेस्परान ताका म्हणलें, मनशाक कोणें तोंड दिलां? कोण ताका बेरो वो मोनो करता? ताका नदर कोण दिता? वो कोण ताका कुड्डो करता? अशें करता तो हांवूच एकलो, सर्वेस्पर न्हय? तर आतां वच, हांव तुका उलोवंक आदार दितलो आनी तुवें कितें म्हणूंक जाय तें सांगतलो. तरी मोइजेसान म्हणलें, नाका सर्वेस्परा, आनीक कोणाकूय धाड. ह्या सोमयार सर्वेस्पर रागार जालो आनी मोइजेसाक म्हणलें, लेवी कुळाचो आरोन तुजो भाव आसा न्हय? तो उलोवंक हुशार, हें हांव जाणो. आतांच तो तुका भेटूंक येता. आनी तुका पळोवन तो खोशी जातलो. तूं ताचे कडेन उलय आनी तुवें कितें म्हणूंक जाय तें ताका सांग. तुमकां दोगांकूय उलोवंक हांव आदार दितलो. आनी तुमी दोगांयनी कितें करचें तें हांव शिकयतलो. तो तुज्या नांवान उलयतलो आनी तुवें परचेक कितें सांगचें आसा तें तोच सांगतलो. तेन्ना तूं ताणें कितें म्हणूंक जाय तें ताका सांगून तूं
ताका देव कसो ताची सेवा करतलो। हो तुजो दांडो तुज्या हातांत घेवन वच आनी ताचे वरवीं तूं विस्मितां करतलोय। जेत्रो आपल्या सासूपायशी वचून मोइजेसान ताका म्हळें, म्हज्या सोयऱ्यांशी इजिप्तांत वचून ते अजून जिवे आसात वो कितें ती म्हाका खबर घेवं दी। आनी जेत्रोन मोइजेसाक म्हळें, शांतीन वच। मिदियानांत सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, इजिप्तांत परत वच, कित्याक तुका मारूंक सोदताले ते सगळे मरून गेले। म्हणटच मोइजेसान आपले पत्नीक आनी भुरग्यांक घेतलीं, तांकां एका गाढवाचेर बसयलीं आनी देवान सांगलोलें ते परी हातांत तो दांडो घेवन ताणें इजिप्ताची वाट धरली। सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हळें, तूं इजिप्तांत वेताय तेन्ना तुका हांवें पदवी दिल्या त्या प्रमाणे ती सगळीं विस्मितां करूंक फाटीं सरूं नाका। पूण हांव पातशायेचें काळीज दारून करतलो आनी तो परजेक सोडून दिवचो ना। तेन्ना तूं फारावंक सांगतलो, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, इस्रायल म्हजो मालगडो पूत, हांवें तुका अशें सांगलें, म्हाका नमस्कार करूंक ताका वचूं दी, पूण तुवें ताका वचूंक दिवंक ना, देखून आतां हांव तुज्या मालगड्या पुताक जिवेशी मारतलो। वाटेर आसतना रातचो विसव घेवंक तो रावलो तेन्ना सर्वेस्पर मोइजेसाक मेळ्ळो आनी हाका सर्वेस्पर जिवेशी मारूंक सोदी। उपरांत जिपोरान एक दारेचो फातर घेतलो आनी आपल्या पुताची सुनोत केली आनी कातरलोली कात घेवन ती मोइजेसाच्या पांयांक लायली आनी म्हळें, खरेपणी तूं म्हाका रोगताचो गवाय। आनी तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेसाचो जीव राखलो। तेन्ना तिणें म्हळें, सुनोतीच्या रोगतान तूं म्हजो घोव। सर्वेस्परान आरोनाक म्हळें, अरण्यांत वचून मोइजेसाची भेट घे। ह्या प्रमाणे तो पवित्र दोंगराशी ताका मेळूंक गेलो आनी बेट्टोच ताचो उमो घेतलो। उपरांत सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगून दवरलोलें तितलेंय आरोनाक कळीत केलें आनी आपणाक सर्वेस्परान विस्मितां करूंक पदवी दिल्या तें ताका कळीत केलें। त्या उपरांत मोइजेस आनी आरोन इजिप्ताक गेले आनी इस्रायेलाच्या सगळ्या मुखेलांक एकठांय केले। सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगलोलीं ती सगळीं उतरां आरोन उलयलो आनी लोकां मुखार सगळीं विस्मितां करून दाखयलीं। तांणी विस्वास दवरलो आनी सर्वेस्पर देव तांचें दूख आनी सगळें ती सोंसतात तें पळोवंक आयला म्हूण आयकतच तांणी सरपटून ताका नमस्कार केलो।